देवाच्या आसरेट वीक्षकांनो बगी कुटुंब ह्या कार्यक्रमाक जेजूच्या क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुमकां स्वागत करता. फाटल्या सबार हप्त्यांत हे कार्यक्रम तुम्ही पळोवन आसात. बगी कुटुंब हें जावन आसा एका क्रिस्तांतें आयिल्ल्या एका कुटुंबा विशयान आमी पळोवनचें जावन आसा मोगाच्यान. बगी कुटुंब म्हळ्यार क्रिस्तांतें येवन हे खंयच्या रितीन हे कुटुंब आपल्या जिवितांत खंयच्या रितीन जियेतात म्हणून आमी पळोवनचें जावन बगी कुटुंब. आनी हे बगी कुटुंब कितें म्हणून सांगून आमी समजोवचें जावन आसा मोगाच्यान. हेच्या दिसा आमच्या मदें पास्टर पुलोस मँगलोरतावन आयल्यात. तांकां हे बागी कुटुंबाच्या हे कार्यक्रमाक आसरेट टी व्ही तर्फे हांव तांकां स्वागत मागता. पास्टर आमी सबार तांपाजावन आमी पळोवन आसा बागी कुटुंबा विशयांत आमी पळयलां. एक बागी कुटुंब म्हळ्यार कितें म्हणून सांगून एक बागी कुटुंब जाय जाल्यार कितें जाय जें म्हणल्यार एका कुटुंबान आमी पळयलें तें आसा न्ही. पास्टर आमी पळयता न्ही बागी कुटुंब खंय जावन प्रारंभ जालें म्हणून सांगून येदें तोटन प्रारंभ जालें. कित्याक आदावन येवेतावन प्रारंभ जालें एक बागी कुटुंब. कित्याक सोम्यातावन ती सोम्याची सर्च पयली सर्ची जावन आसा आनी त्या कुटुंबांत देवान तांकां त्या कुटुंबांत एकवट केलो न्ही. आनी त्या कुटुंबांत आशिर्वाद केलें त्या कुटुंबाक संततीचें आशिर्वाद केलें न्ही. हें सगळें आमी देवाच्या उतरां आमी पळयता. आनी बागी कुटुंब जाय जाल्यार आनी कितें जावंक आसा पासून पयले सुवातेर आमी बागी कुटुंब जाय जाल्यार देवाचो मोग आमी देवाचो मोग म्हणल्यार देवाचे कायदे पाळचे म्हणल्यार उपदेश मातय सुवातेंत 22 अध्यायान आमी पळयता तुज्यानी जाय एका देवाक मान पूर्ण तरेन आराधन करची तुज्या काळजांत जावन तुज्या मनांत जावन तुज्या सरशक्तीन जावन तुजो मोग कर आराधन करची. एकच देवाक आमी आराधन करची. आज आमी संवसारान मस्त देवाक आराधन करता जे आमी संवसारान परोड आसा. पण एक बागी कुटुंब जाय जें जाल्यार निजा एका देवाक मात्र आमी आराधन करची. आराधन देवाक मात्र पावाची. पवित्र पुस्तकांत स्पश्ट तरेन एकच देव आमी देवाचे 10 उपदेश आमी पयले तुज्यानी जाय एका देवाक मान दी. तो देव नासतना दुसरे खंयचे देव आमकां आसूंक नजो. वय कित्याक आज आमी पळयता एक एक व्यक्तीन एक एक देव करून दवरले. कित्याक म्हळ्यार मनशान ताजे घरचे देव म्हणून आपल्या हातांनी केल्ले देवाक आमी देव म्हणटा. म्हळ्यार एक अशें सांगचें जाल्यार रचनाराक सोडून रचनेची आमी पुजा करते आसा. वय वय ते आमी करूंक नजो. ते कुटुंब बागी जावंक जायना. वय बागी जावचे जाल्यार एकच देवाक आराधन करचे. ते देव मेसवाता ते कुटुंबाक देव आशिर्वाद घालता. पयस पुस्तकांत आमी साबार कुटुंबां आमी पळयता देवान आशिर्वाद केल्ले कुटुंब म्हणल्यार एकच देवाक आमचे आराधन. आज आमी एकच देवाक आराधन करचे बाप पूत पवित्र त्रिंदादी वय त्या देवाक आराधन करचे. आनी तो देव म्हळ्यार आत्मस्वरूप जावन आसा. काले मनशान केल्ल्यो बोंब्यो ते देव न्ही. देवाचें उदाहरण म्हणटा आकाश म्हणजे सिंहासन आसा भूंय म्हजी बाज आसा. म्हणल्यार देव म्हणल्यार महान जावन आसा. आकाश सृश्टी केल्लो देव, नखेत्रां सृश्टी केल्लो देव, मनशां सृश्टी केल्लो देव, मनजाती सृश्टी केल्लो देव. तो देव महान आत्मस्वरूप जावन आसा. म्हळ्यार मनशा दोळ्यान दिसना. त्या देवा सत्यान आमी आत्म्यान आराधन करते. त्या देवाची देवान ते उतार आमकां दिला. त्या उतराचेर आमी भरोस धरते. उतार देव जावन आसा. उतर आमी पातयेचे आनी त्या देवा एकच देवाक आमचे आराधन वचून पावाचे. पयल्या सुवातेर आमी देवाक आराधन आराधन देवाक आराधन केल्यार मात्र निजा देवाक आराधन केल्यार मात्र ते कुटुंबान देव आशिर्वाद घालता. आशिर्वादाचे कुटुंब म्हणून संगीत आ संवसारान आमी पळयतना मस्त लोक दुसऱ्या एकल्या तांचे मन एक घर देव म्हूण आसात. आनी मध्यस्थ घाण येतात. मध्यस्थ म्हळ्यार सांता भक्तांक मध्यस्थ घाण येतात. देवाच्या उतरा प्रमाणे मध्यस्थ म्हणल्यार जेजू क्रिस्त मात्र. देवाक आनी मनशाक मध्यस्थ जेजू क्रिस्त एकलोच. ह्या मध्यस्थ जेजू क्रिस्ता तूं आराधन केल्यार जेजू क्रिस्ता तूं विश्वास आनी बवार्थ जाल्यार ते कुटुंब बागी जातले सदींच. कित्याक म्हळ्यार आमी पोत पुस्तकांत पळयता कालवारच्या कुर्साचेर जेजून देवाच्या आनी मनशाच्या मदें राज्य केलां. म्हळ्यार आमच्या पातकाचे एक पारीकपणा खातीर जेजू क्रिस्त कालवारच्या कुर्सार वचून न्ही मनशाचे आनी देवा मदलो आसलो तो आदां देवन आयिल्लो तो मरण असो आत्मीक मरण असो एक संगतीन जावन आमकां कालवारच्या कुर्साचेर जेजू क्रिस्तान मात सोडयला न्ही. आनी देवाची उतारे सांगता बापाचे आनी मनशा मदले मध्यस्थ एकलोच तो जावन जेजू क्रिस्त. हय हाच्या मसून कोणाक आमी मध्यस्थ कान घेवन येता. खंयची स्त्री जावनी खंयचे सांत भक्त जावनी खंय मध्यस्थ ना. मध्यस्थ एकलोच तूं. कित्याक म्हळ्यार संवसाराच्या एरियेका मदें जेजू क्रिस्त जेरुसलेम जल्माक आनी दोगा स्वारा मोदे जेजू क्रिस्ता कुर्सार मारला. आनी जेजूचे उदाहरण आमी पळयता 1, 2, 3 ताज्या नांवान खंय उबे आसा ताच्या मदें जेजू क्रिस्त आसा.
आमी संवसारान आमी बागी कुटाम म्हणून कोणा थोडे बॉम्ब्याक आराधन करतो तो देव न्ही निजागी देव न्ही देवचे उतार सांगता दोग ते एक म्हज्या नांवान खंय हजर आसा ताच्या मदें आसा देव म्हणल्यार आत्मस्वरूप देव आमचे मदें आसा त्या देवाक शेतान आनी आत्म्याक आमी आराधन करचें पवित्र देवाक होय त्या देवाक आराधन केल्ले मात्र एक बागी कुटाम म्हणून आमकां आनी म्हणल्यार बागी कुटाम त्या देवा एकच देवाक आराधन करताले मनीस म्हणल्यार सत्यान आत्म्यान आराधन करताले आनी देवाचे उपदेश प्रमाणे कायद्या प्रमाणे चलताले मनशाक मात्र एक बागी कुटाम जावन मुखार जिवंक साध्य आसा आमी एक पुत उतर पळयतना योशुआ म्हणटा हांव आनी म्हजे कुटुंब जिवन देवाक आमी सेवता म्हणल्या वय वय जिवा देवाक एकल्याच देवाक वय कित्याक म्हळ्यार जावंक पुरो त्या कालार हजारांनी देव कासों पुरो जाल्यार इतल्याच म्हणटा हांव आनी म्हजे कुटुंब जिवन देवाक आमी सेवता जीव आसलो एक देव आसा मनीस कशे जीव आसा तशें ते एक जीव आसलो देव आसा होय त्या देवाक आमी सोदीचे कशे कशे जाकेव जेजूक सोदूंक गेलो की जेजू म्हाका पळय जे म्हण कशें चिंतू लागलो की कशें जाल्यार लोक व्हडलो जोमो आसलें जाल्यार त्या जोमाच्या मोदे म्हाका जेजूक पळयचे होय होय जेजूक म्हाका पळयचे ती एक तान आमकां जाय आशे आशे जाय अशें आशे आसल्यार जेजू तांकां मेळटालो शुवर जावन खंडीत होय खंडीत जेजू ताच्या उतराद्वारे तो उलयतालो पयतू पुस्तक आमी वाचता आसतना जेजूचे विशयी आमकां सकड समजोनी मेळटा आनी देव आमचे कडेन उलयता खंडीत पयतू पुस्तक उतरां म्हणल्यार देवाची उतरां जावन आसात पवित्र ती न्ही पास आनी आमी पळोवंक जाल्यार थोडी म्हळ्यार कुटुंबां बागी भशेन आमकां दिसतात म्हळ्यार भायल्या संगतीक आमकां पळोवंक बरीं कुटुंबां दिसतात जाल्यार भितरल्यान देवाचे उतार तांच्या जिवितांत आसना आसा कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळिनात कुटुंबां बायलांन बरीं दिसतात बरीं म्हळ्यार सोबीत दिसता म्हणटात न्ही तांची साल चमकड तांचे जिवनची रीत पळयतना बरें बागी कुटुंब म्हण आमी पळयत जाल्यार तांचे भितर सारकें पळयतना जाल्यार उपादेश ती पाळिनात उपादेश पाळिनासतना जिवितान नाते नाते तांच्या जिवितान कांय म्हणी समस्या आसतात म्हळ्यार जावंक पुरो पिवण आसता जावंक पुरो नानात रितीचे संवसाराक संबंद जाल्ले संगती आसता तसलें कुटुंबां बागी कुटुंब जावंक साध्य आसा तसलें कुटुंब बाकी कुटुंब जावंक साध्य ना कित्याक तेणी संवसारा प्रमाणे जीवन आसात संवसाराच्या त्या रिती प्रमाणे जीवन आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे तांणी जियेनात देवाचे उतार आमकां संवसारा प्रमाणे जीवन खोटेपणाक देवाचे उतार आमकां मुखार वचूंक सोडिना न्ही देवाचे उतार वाचून त्या प्रमाणे जियेचे आमी सेकड जेजू क्रिस्ता पातयता जे मनीस कितलो मनीस आसा संवसारा सेकड जेजू क्रिस्ता पातयता बगार त्या उतरा प्रमाणे जियेना जाल्यार फायदो ना न्ही आमी एक उदाहरण पळयत धर्मदूत 5व्या स्वरान हय आमी हनान्या सफायरा विशयान पळयता न्ही कित्याक म्हळ्यार ती देवाक जाणा जाल्ली कुटुंब ते सोम्याक आराधन करचे कुटुंब आराधन करता न्ही सोम्याक जाणा जावन सोम्याक स्विकार करून सोम्या तें आसलें कुटुंब एक ल्हानशा कारणा निमतें तें एक कारण आमी पळयता न्ही म्हळ्यार ल्हानशे एका विशय खातीर जाल्यार पोरणे आसल्यान आमी इतले पुरोहित न्ही आमी याजक न्ही पळयत आसतना वर्साक एक पटी मात्र बलिदान भेटोवचें जाल्यार तातूंत कोणी या ते पुरोहित याजक कोणी मरोवनात जाल्यार नेवासोल्ल्यान तेज्यानी व्हडलें भिरांकूळ नेवासोल्ल्यान आमी पळयता एक देवाच्या पयलेच्या साबेत आशिल्ली अनन्या सफर म्हणल्यार तांणी एक ल्हान पोटी सांगून हय एक फटकीरपणा खातीर फटकीरपणा खातीर कुटुंब म्हळ्यार बाकी कुटुंब त्या निजाम ते बागी कुटुंब बाकी कुटुंब जाल्यार तांचो जागो तांणी सेवे खातीर उपसून म्हळ्यार इकून तांचे थोडे तांणी लिपोवन दवरले न्ही आनी थोडे तांणी आपोस्तानाच्या हातांत दिताना पेद्रून ताका सवाल केलें तुमी इतल्याच मोलाक हो जागो इकलो गे म्हण सांगून न्ही कित्याक ती देवाक आराधन कर जिवन देवाक आराधन करचें ती आराधन करचें एक बागी कुटुंब जावन आशिल्लें ती एक ल्हानशें सुखी नमती न्ही तांणी एक थोडे पयशे तांणी लिपोवन दवरले आनी लिपोवन दवरून बाकीचे पयशे आनी तिका करतात आपोस्तानाच्या हातांत दितना पेद्रो विचारता तुमी इतल्याच मोलाक तो जागो इकलो गे वय म्हणटा न्ही तो फटी मारता फटी मारल्यान काल जाता तसकडे तो पडून मरता आनी ताच्या उपरांत ताचे उपरांत बायले कडेन ते सवाल विचारतना वय म्हणटा त्याला दोगांय मरता जाल्यार एक बागी कुटुंबांत पोटी आसोव नेजो न्ही तो पेद्रो तें सांगता म्हळ्यार पवित्र आत्म्या तुमी कित्याक फटयतात गे म्हण पवित्र आत्म्या दुखयतात कित्याक म्हळ्यार जावंक पुरो आमी एक भवडता तें आसा सता तें आसा क्रिस्तांव तें आसा एकाच देवाक आमी आराधन करता जाल्यार आमच्या संगता
हे पोडकीर संगती सोरपणाची संगती असल्या ते बागी कुठं आमचं साधना कित्याक आमी ते देवा मुखार रावंक साधना नाही कित्याक आमी एक उदाहरण आमी तूं पळयत न्ही की धर्मदूत ग्रंथान 5व्या वासरांत आमी एकदम वाचून मुखार वतना आमी पळयता न्ही गे एक बागी कुटाम म्हळ्यार तितलें पवित्र जायचें तें पवित्र जायचें न्ही गे देवाच्या उतरा प्रमाणे सेलाचें आनी देवाच्या उतार जाता पोटी आमी सांगोक ना आज संवसारांत कितले पोटी सांगतात जाल्यार बागी कुटुंबांत एक बागी मनशान पोटी सांगनासतना आमी जियेसी ते कुटाम मात्र बागी कुटाम म्हणून ल्हानशे आमकां सांगयेत आतां आमी पळोवंक गेल्यार आतां आमी उत्पत्ती ग्रंथांत पळयता न्ही देवान आदामाक बरें करून ताका तोट कर दिलें कांयच उणेंपण नाशिल्लें ताका वर्साच्या 12 म्हयने ताका खंयचेच असलीं फळां आशिल्लीं खंयचेच सगळें ताका आशिल्लें न्ही एक संतोश आसलो एक समाधान आसलो जो सोम्याची ताका फेलोशीप आसली एक कोट आसलो सोम्याचो न्ही वय दुसरे शब्द आयकलो दुसरो शब्द आयकलो दुसरो शब्द आयकल्या गुडले देवान काल थंय भायर घालो न्ही दुसरो शब्द आयकलो जाल्यार रेवडना ताणें ताजे बोक्साणें मागिल्लें जाल्यार सोम्या कडेन सोम्यान ताका विचारतना वय तुवें कितें केलें सांगतना संगीत आसलें सोम्या हांव म्हज्या नेणारपणान ताणें म्हाका हांवें जालो अशें हांव सुकोवन पडलो म्हूण सांगलें जाल्यार देव ताका बचाव करता आसलो काय तरी देवान एक वायट सत्ता वय आसतालो ते जुदास की तेसेत आसले न्ही जुदास की वळखून गेले जाल्यार आसलो की त्याला एक अवकाश जेजू दिता आसलो आमकां सांगूंक जायना वय खंडीत कित्याक म्हळ्यार ते ताणें तांचे पाताक ताणें वळखून काणगे ना निमती तांचेर ते काल जालें आत्मीक मरण आदांशेरान येवेचेर आयलें आज आमी हांगाय पळयता आतां धर्मदूत 5व्या वासरांत ताणें तांचे पाताक वळखलें जाल्यार जावंक पुरो देव तांकां बक्षिता आसलो न्ही ताणें ना फटी मारले मागीर फटीच मारले ताणें फेतरून ताका विचारलें इतल्याच मोलाक तुवें हो जागो विकलो गे म्हण विचारतना पळय तितल्याच मोलाक विकलो म्हण सांगलें न्ही एखाद्या वेळा तांचें सूख ताणें वळखलें जाल्यार देव तांकां बक्षिता आसलो ह्या अनेक रितीन ताका हें जाता आसलें हय कित्याक म्हळ्यार एक बागी कुटाम जाय जाल्यार तें पवित्र जायचें कित्याक म्हळ्यार देवाक मेसवल्लें कुटाम तें जायचें पवित्र जाय पोटी सांगनासतना आमी जियेसे हय फटी जावं दी आमची खंय समज सैतानाक संबंध जाले कित्याक म्हळ्यार हे फटकीर फोन ते सैतानाक संबंध जाल्या म्हणून बहुत पुस्तकां पळय पडकीर सरांचो बापी जावन आसा न्ही पोटी सांगता बापी पडकिरो हय न्ही हय पोटी सांगचें कोणें सैताना सैताना म्हळ्यार फटकिरो तो सैतानाक संबंध जालो तांच्या राजाक संबंध जाल्लो न्ही हे फटी जावं दी मोस जावं दी दगलबस जावं दी खपटपण जावं दी हे ताका संबंध जाले सैतानाक संबंध जाल्या शिवाय देवाच्या सोम्याक संबंध जाले देवाच्या राजाक संबंध जाले सांगता न्ही एक बागी कुटुंबांत येना हय कदळा संगती एका कुटुंबांत बागी कुटुंबांत आसल्या जावंक पुरो एक बचाव जालें क्रिस्तांत येयला सतात येयला जावंक पुरो जेजू स्विकार केला ताणें पयस स्नान काडलें बापाच्या पुताच्या पवित्र नांवान आनी क्रिस्तांत आसून ह्या विशय हे संगती त्या कुटुंबांत आसा जाल्यार फटकेरपणाचे ते खंडीत त्या बागी कुटुंब जावंक साधना जाय एका देवाक आराधन करताचे कुटुंब जायचे हय दुसरें आमी पळयता आमी एक बागी कुटुंबांत जाय जाल्यार आमकां कोणी दुस्मन आसूंक नजो दुस्मन असो मोग करीचे जावंक पुरो दुस्मन आसतले दुस्मन संवसारांत साहस कित्याक म्हळ्यार तुवें बरें केल्यार तुमच्या तुका दुस्मन आसतात वायट केल्यार दुस्मन आसतातच न्ही आतां क्रिस्तांवात जी येता जायते दुस्मन आसतात दुस्मनाचो मोग करूंक हय सेन्स दुस्मन आमी म्हळ्यार दुस्मन म्हण आमी ताका पळोवंक ना पळोवंक आमी ताचो मोग करीचे तसो मोग करीचे दुस्मन जाल्यार आमी ताका बोगसून आमी हय बोगसून आमी ताचो मोग करीचे हय कित्याक म्हळ्यार कुर्साचेर आमकां सोम्यान आमकां बक्षिलां हय हय कशें मोगान म्हळ्यार आमी तिसरें आमी पळयता आमी देवाचो मोग करीचे दुस्मानाचोय मोग करीचे आमी तिसरें आमी एकामेका मोग करीचे एकामेका आमी खाली देवाचो मोग कर न्हू आमच्या भावाचो आमी मोग करिनात जाल्यार आज देवाचो मोग करताचे मनीस कितलेय मनीस आसा ते बागी म्हणून आमकां सांगूंक जायना देवाचो मोग जाल्यार देवाच्या सारक्या स्वरुपार आसल्याचो मनशाचो आमी मोग करीचे एकामेकाचो आमी मोग करीचे देवाचे उपदेशांत आमकां सांगता कित्याक हांव एक नेवे आज्ञा दिता जो आमच्या 15 अध्याय 13 उतरांत आमी पळयता हांव एक नेवे कमांडमेंट दिता म्हळ्यार तुमी एकामेकाचो मोग करीचे आज संवसारांत आमी पळयतना एकामेकाचो आमी मोग करना आमी बागी कुटुंब कशें सांगचें म्हळ्यार जुवांच्या पयल्या पत्रांत आमी पळय पयल्या जुवां पत्रांत म्हळ्यार दिसच्या देवा तुज्या भावाचो तो द्वेश करून दिसांतल्या तुज्या देवाचो मोग करता म्हळ्यार कशें जाता की सांग कशें जाता हय पवित्र स्पश्ट तारण सांगता नाल्यार आमी एकामेकाचो आमी मोग करचे मोग म्हळ्यार आमचो कशें क्रिस्तान जेजू क्रिस्तान कशें मोग केला कशें आगाप पावले जेजून कशें त्याग करना त्या तराचो मोग आमी आनी एकल्यार करीचे संवसारार मस्तू तराचे मोग आसात
मस्त टायपाचे मोग आसा खंड आसा, हय. हाका एका फ्रेंडशीप लव आसा आनी हजबंड वायफ लव आसा आनी सेक्शुअल लायफ आसा आमी तो मोग न्ही कशे जेजू क्रिस्तान ताजेत आमकां सरासर बापान ताच्या एकल्याच पुताक कशें दिलें की हय तशें जाल्यार एक त्याग आसलो जेजू क्रिस्तान दिलो तो मोग हय आमी अयोग्य जाल्यार हा आमी योग्य न्ही आमी अयोग्य जाल्यार वय वय आमच्या खातीर वय आमी तो आमी रेखलेसो आमी मोग करूं आमी शिकायचो हय मोग नाल्यार खंयचें ना मोगाचे सांग पावलो स्पश्ट तरान घालता सांग कोरीन घरात पयल्या अध्यायान 13 अध्यायान मोगाच्या विशयान संपूर्ण तरान आमकां एक्सप्लेन आमकां मेळटा मोगान सेकड आमकां एक मनशाक जिखोवंक जाता संवसारांत हय एका बागी कुटुंबांत पयले देवाचो मोग जाय आमी दुस्मानाचो मोग करचें आनी एकामेकाचो आमी मोग करचें चवथो कितें म्हणल्यार आमी कुटुंबान मोग आसा जाय घोवा बायला भितर हे पयले मोग जाय ते म्हणल्यार मात्र आमकां एक बागी कुटाम एक घोव एका वचून बायल एका वचून ते बागी कुटाम जायना ताजेर दूद आसूं बरो पयशे आसूं कार आसूं रे एज्युकेशन आसूं डॉक्टर जावन इंजिनियर आसूं भुरगीं सेकडे व्हडले व्हडले एज्युकेशनर आसूं बरो एकला अमेरिका ऑस्ट्रेलिया खंयचे कास्टांत आसूं बरो जाय तितलो दूद आसा ते बागी कुटाम जायना घोवा बायला मध्ये भुरग्यां मध्ये एकवट आसले कुटाम जायचे मोग जाय घोवाचे आनी बायलेचेर मोग जाय बायलेन अशें घोवाक विधेय जायचे घोवान बायले सो मोग करचे हे पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट तरान शिकोवन दिता पेसघराच्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत आमी 21-22 तावन आमी वाचता आसतना सकयल वाचता आसतना कुटाम जिवीत कशें आसा जाय म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट कुटुंबांत मोग आसा जाय कुटुंबांत मोग नाल्यार ते कुटाम आमी बागी कुटाम म्हणून कशें सांगचें सांगूं जाय साध्य जाल्यार कुटुंबांत सो यजमान जावन आसा दादलो जावन आसा दादल्यान सांगिल्ल्या प्रमाणे बायलेन उतार आयका जाय थोड्या घरांत दादलोच केले यजमान न्ही बायल म्हणचे यजमान आसा पवित्र पुस्तक तशें सांगना पवित्र पुस्तक स्पश्ट तरान दादलो यजमान जावन आसा पयले देवान सृश्टी केला देवान आदाम हे वेक न्ही देखून त्या घरांत एक कुटुंबांत बागी कुटाम नाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे जाल्यार आदाम कशें त्या कुटुंबांत देवान पयले सृश्टी केल्ल्या प्रमाणे त्या एका कुटुंबांत दादलो जावन आसा यजमान आनी दादल्यान ताचे बायले सो मोग करची आनी बायलेन घोवाक सो मोग करची आनी विधेय जायचे कशें अब्रामाक सारा विधेय जाले की तशेंच बायलांनी स्त्री आनी घोवाक विधेय जाय आमी पवित्र पुस्तकांत स्पश्ट तरान मोगा विशयान आमकां मोग पयले जावन आसा म्हळ्यार देवाचो मोग जाय आमकां पेहल्याचो आमी मोग करची दुस्मानाचो मोग करची कुटुंबांत पयलो मोग कुटाम पयले म्हणल्यार एक साबा नाल्यार कुटाम साबा स्टार्ट जावचे एका घरांत जावन आसा साबा स्टार्ट जावची घरांत जावन आसा घरांत समाधान ना जाल्यार घरांत तुका एकामेका मोग ना जाल्यार भायर कितली सेवा करूनय फायदो ना ते कुटाम बागी जायना आनी एकल्याक बागी म्हणून बागी कुटाम करूंकय जावंक साध्य ना कुटामूच नातल्यान एकसुर आसल्या मनशान दुसऱ्या एकल्याक बागी कुटुंबाच्या विशयान ताका समजून दिवंक साध्य ना कुटाम सेला साध्य ना कुटाम सेलय ताच्या मनशाक मात्र एक बागी कुटुंबाच्या विशयांत दुसऱ्या लोकांक समजायनी दिवयेत कुटामूच नातल्या मनशान दुसऱ्या मनशाक बागी कुटुंबा विशयान समजून दिवंक साध्य ना थोडी दिवयेत थोडी वयल्याबार दिवयेत वयल्याबार पूर्ण तरान दिवंक जाय पूर्ण तरान म्हळ्यार तो अनुभवन आसतना न्ही हय अनुभव कुटुंबान जियोवचें एका कुटुंबांनी घोव बायलांनी जियोवचें आनी तांच्या मदें जावन सुद्दां तो अनुभव एक हजार नातल्या व्यक्तीक कळना न्ही तो म्हळ्यार एक घोव बायल सांगता जिवन आसतना तांचे कश्ट तांचे दूख तांचे भितरले बोगणां तांकां मात्र गुत्तू आसतात शिवाय ते काजर जाल्ल्या जायनातल्या व्यक्ती ते बरें बोगणां घेयना खंयची न्ही ते देखून खंडी जावन म्हळ्यार तुमी सांगचे भशेन कुटुंबा म्हळ्यार एक घोव बायलां मदें आसले मोग समाधान संबंध कित्याक म्हळ्यार घोवाक एका कुटुंबांत प्रथम स्थान आसा कित्याक देवाच्या उतरा प्रमाणे कित्याक म्हळ्यार आमी आमचे उतार न्ही पवित्र एफेसकारां पत्रांत तुवें सांगिल्ल्या भशेन एफेसकारां पत्रांत 5व्या वर्सार आमी पळयतना दादलो एका कुटुंबाचो तकली जावन आसा स्त्री उपरांत ताचे परत भुरगीं येतात न्ही
आनी त्या स्त्रियेन दादलो समूह करचे प्लस काल म्हणजे तिका विदय जायची विदय जायचे वय म्हणजे ताजे उतराक की विदय जायचे आनी ताका हर एका त्या कुटुंबाक हर एका रितीन त्या दादल्याक मान आसाचे म्हणल्यार पवित्र पुस्तकाचे परमाने जियेचे ताणें वय वय ते कुटाम बागी कुटाम जाय बागी कुटाम जायचे जाल्यार त्या जाल्यार मानता ताणें विदय जायचे न्ही बायला हांवें तांणी सांगलें बायल्या दृश्टीन आमकां ती लोकांचे दृश्टीक पूण बागी कुटुंबा भशेन जियोंक पुरो जाल्यार भितर ते सांगती ना जाल्यार मनीस पळयना देव पळयता ती हय देव पळयता सारकें आतां आमी पळयना जावंक पुरो आमकां बायल्या भितर मरे थोड्या पिडी घालून जाता म्हळ्यार थोडे बायल्या भायर रंग घालतात भितर आमचे कुसाड आसता देवाचे उतर म्हणटा भायर मरे सुनो काडले फोंडा भशेन आसतात भायर सोबीत दिसतात भितर काय आसता पुरो कुसाड आसता थोडे तशें दिसता बायल्या भायर आमकां नाटक आनी बऱ्या भशेन दिसूंक पळयता जाल्यार भितर तांचे पळयतना तें देव मात्र पळयता ते खंयचे रितीन आसा म्हणून एक बागी कुटुंब जाल्यार तुमी सांगल्या त्या कुटुंबान मोग आसाचे कुटुंबान एकवट आसाचे कुटुंबान समाधान आसाचे मागीर देव हाडे मोग केलें जाल्यार देवाचो वर्तो मोग केला देव ते कुटाम बागी कुटाम करूं परिवर्तन करूं देवाक मात्र साध्य आसा इतलेंच कितें देवाची उतरां विदय जायची विदय जायचे देवाची उतर कितें सांगता तें आमच्या जिवितान आमी कुटुंबान आमी काणी घेता जाल्यार न्ही परिपूर्ण काणी इल्लेशें न्ही इल्लेशें न्ही परिपूर्ण परिपूर्ण आमी आमच्या एका देवाक मात्र आरे दुसरे खंयचे देव तुका आसूं येचो ते कुटाम बागी जमचें ना एकच देव जाय तुका आज संवसार आमी मस्तू देव थोडे म्हळ्यार आमी पळयता मस्तू देव कडेन आसात ते कुटाम बागी जायना एकच देव जायचे त्या देवाक आमकां पळोवंक जाय ते देवाचें रूप काय ना देवाक त्या आत्मस्वरूप जावन आसा ते कुटामचे कडेन बागी जायना आज संवसारांत बागी कुटाम म्हणून सेकंड सांगता ते बागी कुटाम न्ही देवाच्या उतरा प्रमाणे बागी कुटाम न्ही देवाच्या उतरा प्रमाणे बागी कुटाम जाय जाल्यार तुज्या देवा एकच देवाक तुवें आराधन करचें तर आमकां पवित्र पुस्तकांत सांगता 10 उपदेशांत सांगता पयल्या उपदेश सांगता तुज्या निजा एका देवाक मान त्या देवाक मात्र मान दी दुसरे तुका देव आसूंक तूं नजो दुसरे देव आसले जाल्यार तुवें ते बागी देवाच्या उतरा प्रमाणे ते बागी कुटाम न्ही तशें पवित्र पुस्तक स्पश्ट तरान सांगता बागी कुटाम जाल्यार तुज्या देवा आराधन करचे एका निजा देवाक मात्र मान करचे एका देवाचो मोग करचे एका देवाचे उपदेश पाळण त्या देवाचे उपदेश मात्र आमी पाळून मुखार वचप एक कुटुंबान पाळीचे जाल्यार ते देवाचे उतर पाळीचे एक कुटुंब परिपूर्ण तरान देवाचो उतराक विधेय जाता जाल्यार ते उपदेश पाळटा जाल्यार मात्र तें बागी कुटुंब जावंक साध्य आसा आनी आमी जावंक पुरो एक कुटुंब क्रिस्त तें आसूनी सारके रितीन तें जियेनात जाल्यार ते बागी उतर त्या कुटुंबान ना जाल्यार ते बागी कुटुंब जायना आनी सर्गा वचोंक जायना त्या जायना मेन उद्देश जेजू क्रिस्त आयिल्लो तो सर्गा वयच्या खातीर लोकांक सर्ग दिवचे खातीर सासणांचे जिवीत दिवचे खातीर सरासर वापरता एक क्लास पुताय संवसार आदरले सासणांचे जिवीत ह्या खासगी हवालाक जायनासतना जाल्यार यमकाडा वाला जायनासतना नास जायनासतना सासणांचे जिवीत दिवचे खातीर सरासर वापरता तेजे एकल्याच पुता संवसार आदरले आनी कुर्सार मरता सेरी म्हजे देव म्हाका तूं कित्या सांगताय नातना सरासर बापू गोत रावलो तेज्या मागण्यांक इथं जाप दिवना कित्याक आमकां वचून सरासर बापान जेजू क्रिस्ताक आमकां रचयले आमच्या बचावे खातीर जेजू क्रिस्ताक कोण वळखून काणी घेता जेजू क्रिस्ताक कोण बोवर्त धरता जेजू क्रिस्ताक कोण म्हजो सोडवंदर म्हणून विश्वास करून तेज्या काळजांत काणी घेता वय म्हजो जेजू म्हाका सोडवंदर म्हणून काळजांत येता त्या कुटुंबांक मात्र बचाव जाल्यार आमच्या बागी कुटुंब जावंक साध्य आसा जाल्यार जेजू क्रिस्त विश्वास करून जेजू क्रिस्ताच्या उतरा प्रमाणे जिवन उदकांत बुडोवन म्हणजे पाताक वळखून आमची पथकां वळखून घेवन मानसांतर जावन बापूत पवित्र उदकान बुडोवन बाप्तिस्म काण घेवन कशें जेजून काण गेला की तशेंच बुडोवन आमी बाप्तिस्म काण गेल्ल्या मनशाक कुटुंबाक मात्र बागी कुटुंब जावयेत पवित्र पुस्तक स्पश्ट जेजू एक माद्र दाखोवंक येयला ह्या संवसारांत कित्याक म्हणल्यार जेजू क्रिस्तान सांज जुवांच्या लागीं येवन सांज जुवांच्या लागीं येवन उदकांत बुडोवन बाप्तिस्म काण गेलो तो उदकांतलो वयर उठ्ठस तेणें शब्द आयकलो सरस वो म्हजो मोगोचो पूत मागीर आज जेजून ती एक माद्र आमकां दाखोवन दिल्या आज आमी तें करिनात जाल्यार जेजून सांगिल्लें आमी फॉलो करिनात जाल्यार आमी त्या पुत्रा प्रमाणे जियेनात जाल्यार आमी बागी कुटुंब जावंक साध्य ना जेजून सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी आयकनात जाल्यार बागी कुटुंब जावंचें जायना जेजू तितलो व्हडलो देव जावन
त्या काळार असल्या सांजो आमच्या उपदेशक तो विधेय जालो कित्याक म्हटल्यार विधेय जालो तोखसून गेलो ताणें आज आमकां आमची पदकां आमी वळखून काण घेवून आमची पदकां आमी जेजूडे वळखून काण घेवून एक पूर्ण मनसान जेजू भवर्त धर न्हू उदकान बुडोवन बावतिज्म काणयन म्हटल्या मनशाक देवाच्या राजा वचूंक साध्य ना बावतिज्म म्हळ्यार क्रिस्ता ते सेरवोवचे क्रिस्ता ते सेरवण म्हटल्या मनशाक सर्गा वचूंक साध्य ना सासणाचें जिवीत मेळचें ना तांकां पयतून स्पश्ट जाणां सांगता नाजाल्यार जेजून येवन 30 वर्साचे पयले ते जेजून सेकंड सुवार्थ प्रसार करीत येतले तेणे उदकान बुडोवन बावतिजांनी गरज ना जेजून खंयची पताक ना ताणें बुडोवन काणी घेवची गरज ना गरज ना तो पवित्र ताचेर एक पताक ना जेजून आमकां एक शिकोवण दिल्या जेजून पवित्र उसान दिला शिकोवण दिला उपास मागणें कितें जेजून केला आमकां शिकोवन आमी उपवास मागणें करीजय म्हूण आमकां देख दिल्या आमी जेजूचे देख करनासतना आमी बागी कुटाव जावंक साद येतना खंडीत पवित्र पुस्तका प्रमाणे एक बागी कुटुंब जाय जाल्यार हे कुटुंबांत क्रिस्त असो एक कोट आसा जे देवाचे उतार त्या कुटुंबांत ते कुटुंबाक देवाचे विधेय कुटुंबान विधेय जाय जे आनी त्या कुटुंबान देवाच्या उतरा प्रमाणे जी येयल्यार मात्र ते बागी कुटुंब जावंक साध्य आसा न्ही गे मोगाच्या आसरे टी विक्षकांनो आमी बागी कुटुंबा विशयान पळयत आसा पास्टर पुल्लोस आमच्या मदें देवाच्या उतरांत जायते आमकां समजणी दिते आसा कित्याक बागी कुटुंब जायले खंयच्या रितीन एक कुटुंबान आसा जे खंयच्या रितीन त्या कुटुंबांत क्रिस्ता थंय आसून आनी क्रिस्ताचे उपादेश पळोवन देवाक आत्म्यान आसा एकच निजा देवाक आराधन करचें कुटुंब जाय जें म्हणून पळयलें आमी मोगाच्यान हे आसरे टीव्हीन पळयत आसात मुखेल आनी एक कार्यक्रम येता म्हणसर आसरे टी विक्षण करा देव तुमकां आशिर्वाद करून पासून तुमकां हें वंदन करता